मॉर्निंग एवरीवन, हांव फ्रांसीस उलयतां, एक्स सरपंच कळंगूट पंचायतीचो. आनी हें पळय कितें घडलां पळय तें म्हाज्या वयर तें उलोवंक कित्याक पावलें की हांव कामां चडशीं कामां करतां लोकांचीं, आनी लोक सगळो म्हाका बरो आसा. पूण हेचें कितें जालां, आतां एलेक्शन लागीं पावलां आनी हे म्हाज्या वयर आरोप घालूंक सोदता. आनी तेणें व्हिडियो काडला आनी तेच शेअर करता, तेंच्याच फ्रेंडांक धाडटा आनी तेंकां जाय पळय ते उलयता. अशीं लोकांचें नांव आसता, नांवान वळखीचें लोकांक, लोकांचें नांव बरें तें घालचें व्हिडियोचेर. हें न्हू तेजें पॅड नेम न्हू तें, तेका हें न्हू, तेका केंस नांव, तेका कितें ना तें उलोवप न्हू, तें सारकें न्हू तें. केन्नाय फोकणें करता तशें कळचें, हें लोकांक दाखोवन तेका कितें नांव मेळतलें म्हणून. आतां एलेक्शन लागीं पावलां, आमी हांव जाल्यार म्हाज्या हितून तेचो सपनेशाचो मातशें नंबर ना, पूण तो म्हाका खूंय मेळ्ळ्या सर को आहाय, हांव तेका म्हणटा बाबू को आहाय तूं, हांव तेका सदांच रिस्पेक्ट करता. पूण ह्यो व्हिडियो तेणें शेअर केलो म्हणून म्हाका मातशें तकलेक मातशें म्हाजे म्हणजे टेंशन घेयलें जालें म्हाका. पूण हांव गुंडा न्हू, हांव गुंडागिरी करना केन्नाच, पूण हांव तेज्या घराशीन गेलो आनी तेका आफोवन हाडलो, तुमकां मारतलो, तुमकां धमकी दितलो हें म्हणोंक ना. हांवें खाली माय पांयक तेका इंचारलां, खाली चेड्याक तुज्या रीश शिंकय बरी देख, कित्याक तो शिंकलोलो आनी दुसऱ्याच्या नांव पिड्यार करपाक नाका म्हणून, आमकां मारपाक नाका. आनी ही पंचायत आमची जी कळंगूटची आसा ती, ही गुंडागिरी राज केन्नाच करिना. लोक सगळो हॅप्पी जावन हांगासर काम करून वयता आपआपले. सगळे इल्लिगल घरां आमी बांदतात, घरांक लागून आमकां मुठीन दवरिनाका हांव म्हणटा, कित्याक सगळे इल्लिगलूच आहा कळंगूट. आनी हें उर्बन पळय कोत्ता म्हणलां पळय तें, लोकांनी आमचे लागीं विचारून लोकांक जायत जाल्यार तें आमी कोत्तेले, जाल्यार आमी हें कोच्चें ना. आमी तें करपाक फुडें केन्नाच सरोंक ना. आनी हांवें लॅटर पासून दिलें, म्हाजी 20 डेज जाली पास, हांवें लॅटर दिल्या की आमकां तें नाका म्हणून. पूण हें म्हाजें नांव पिड्यार कोत्ता, हांवें जाय म्हणलां, हांव करूंक सोदतां, कित्याक हांव कोणूच न्हू अशें तें करपाक. हें सेल लॅटर तें 50 आहा तें, म्हाजे लागीं जायना तें करपाक, म्हाजेंय घर आहा. हांव पळयतां दुसरें कोण हॅल्प करता काय म्हणून आमकां, पूण आमकां हॅल्प कोणूच करना. व्हडल्या हेका हे पोश्टेच उलयता. आनी गुंडागिरी म्हणटा ती म्हाज्या हितून गुंडा लायफ ना. हांव पंचायतीन सगळो लोक म्हाका लायक करता कळंगूटचो, आनी लोक जाण हांव कहो पळयतो, आनी कहो जिकोन पळय येवंक जावो तो लोकूच हाडटलो. लोक तर म्हाका घरा धाडटा जाल्यार लोकांची पीस, हांव कांयच म्हणना. थँक्यू. पळय आनी दुसरें म्हणल्यार सपनेश एक बरो भुरगो, आनी तो कोणाचे वाटेक वचपी न्हू, आनी म्हाकाय तेजे वाटेक वचपाक नाका, कित्याक तेका दुसरें आहा ते बोडकायता, दुसरे पॉलिटिशन आहा पळयता आनी तेका यूज करता. आमकां हे भाशेन आदी खूब जाणांनी यूज केल्या आनी आमकां इल्लिगल दवरल्या आनी घरां बांद पासून म्हणल्या. आनी आमच्या त्याच घरांचेर आयज केशी कित्याक इतलीं वर्सां, हांव 25 इयर्स जाली कोर्टाक वयतां, तुमीच बांद म्हणटात, तुमीच कोर्टाक घालतात, सारकें न्हू तें. हें आमी तुमच्या बारीक पावल्या, आमी तुमकां हें कोत्ताले, सपोर्ट कोत्ताले. म्हाजो फादर इन लॉ पासून 30 इयर्स सपोर्ट केला तेंकां, आयल्ले पंचायतीक, तो तेंच्याच बरें आसतालो. म्हाका सपनेशाचो कांयच राग ना. तेकाय कोण फुलोवन घालता हें कर अशें कर तशें कर कर म्हणून, पळय तोय भशेन करपी न्हू, आनी तोय म्हाज्या भाशेन पॉलिटिशियन न्हू, तो एक सोशल वर्कर. हांव तेका म्हणोंक सोदतां, हांव तुजेर केन्नाच रागार ना, तूं म्हाजो फ्रेंड म्हणल्यार म्हाजो तूं चेडोय कहो एज आसतली तुका लॅस, पूण चेडोच कहो म्हणून हांव तुका मानता. आनी केन्नाय मेळल्यार हांव तुका वडकी नासतना केन्नाच रावचो ना, तूं म्हाजो सान कहो म्हणटा, यू म्हाजो बेस्ट फ्रेंड.